पावसान पयलीं तुमी रिटेनिंग वॉल काडून तुगेलो रस्तो लेवलाचेर हाडपाक तुमी हें केलो प्रयत्न केलो. पूण जसो तुगेलो पावस येयलो, भरपूर पावस पडल्या कारणान तुगेलो रस्त्याचो परत लेवल बसलो. एक पावसान तुगेलो जाता एक पावस दोन पावस तुगे वचोनूच तुगेलो मागीर सारकी लेवल बसता. तुगेलो तुजी लेवल मेळना तितलो. आतां तो लेवल सकयल गेल्ल्यान कारणान आतां परत ही धड कशी जाला पळय, हे वयर जाल्या. वयर जाल्ल्या कारणान तुगेल्यो ह्यो गाडी ज्यो आहा तुगेलो अनबॅलन्स जाता. परत तुम्ही जेन्ना तुगेलो इतलें काम केल्लें आहा ते थोड्याच कामाक लागून परत ही लोकांक कित्याक फोंडान घालपाक वता. इतलेंच ह्या हितून समज तुगेलें जाता जाल्यार जाता तितलें बेगीन करचें, कित्याक लोकांनी परत मरपाची किंवा तुगे कितें खंयचो इन्सिडंट जावपाची ती वाट पळयनाका. आमचो हायवे काणकोण टू मडगांव आनी हाका एमराज घाट म्हणून वळखताले. तर एमराज घाट कित्याक म्हणटाले तर हांगा जेन्ना रोड ल्हान आशिल्लो आनी एक सायडीच्यान डीप आशिल्लो ताका लागून खुबश्यो गाडयो पडून लोक मरताले किंवा गाडयो काबार येताल्यो. त्या नंतर आमी वारंवार न्यूज करतरीक सरकाराक खंय तरी जाग आयली आनी तांणी हें टर्न आसा तें रिटर्निंग वॉल बांदून वाडयलें. पूण वाडयलें खरें, पूण वाडयतरीक ताका डांबोर घालून हो रुंद करपाक जाय आशिल्लो. पूण ताणें तशें केल्ले आशिल्ल्या कारणान रस्तो डांबराचो वयर आनी मातयेचो सकयल जाल्ल्या कारणान वारंवार हांगा गाडी अनबॅलन्स जाता, पडपाक शक्यता आसता. आनी सकयल्यान कारवारच्यान गाडी जी मडगांव येता ती चडव आशिल्ल्या कारणान मातशी भितर रावता आनी मडगांवच्यान जो कारवार वचपाक वता तो भितर कित्याक रावला म्हूण रागान आपली गाडी मदीं दवरल्या कारणान हांगा मोठो एक्सिडंट जावपाक शकता. नाजाल्यार गाडी भायर जर घेत जाल्यार गाडयेचो टायर फुटून बी एक्सिडंट जावपाक शकता. खरें म्हणटा जाल्यार आतां 1 वर्स जालें ह्या रिटर्निंग वॉल बांदल्यार आनी तेन्ना सांगिल्लें की हो ऑटोमॅटीक डांबर घालून आमी जवळ जवळ 2-4 मिटर रुंद करतले म्हूण. पूण अजून म्हणल्यार कन्सर्न ऑथॉरिटीक जाग आयला ना आनी ताका लागून काणकोण म्युनिसिपालिटीचे मेंबर शुभम कोमरपंत हाणें हांगा आयज भेट दिली आनी तांणी मागणी केल्ली आसा की जाता तितले बेगीन हे टर्न आसा ते 4 मिटर रुंद डांबर घालून करचें, कारण हांगा एक्सिडंटान केन्ना कोणी मरूंक शकता. तुमी पळोवपाक शकता न्ही पळय हांगा परिस्थिती कशी जाल्या ती. हांगा जवळ जवळ 6 ते 7 इंच खडी वयर आसा आनी रोड मातयेचो रोड सकयल आसल्या कारणान हांगा पळय टायर लागून एक वर पडलो टायर फुटलो. तुमी प्लस ह्या वाटेन पळोवपाक शकता, ह्या वाटेन कितली डीप आसा पळय. हांगा जर डिपान जर पडत जाल्यार अनबॅलन्स गाडी जावन वयल्यान सकयल पडटली. इतले कोट्यांनी रुपया जर मोडून बेनिफीट जर लोकांक मेळना जाल्यार हाजो फायदो कितें म्हूण आतां लोक उलयतात. आनी त्याच बरोबर लोकांनी मागलां की जाता तितले बेगीन हांगा ऑटोमिक्स घालून हें वॉल्त आसा तें 3 ते 4 मिटर रुंद करचें असो लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, करमल घाट, काणकोण.